नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग एक्टान बदल केला तो दोग मंत्र्यांक वेगवेगळ्या पक्षाच्या राजकी मनशाक आनी रियल एस्टेटाचो कारभार चलयतल्या गोंयच्या साबार कंपन्यांक जमनीचें रुपांतर करूंक फायद्याक पडला म्हूण हे कोडूसोत इंडियन एक्सप्रेस पत्रान उजवाडा हाडला। ह्या पत्रान उजवाडा आयलेले खबरेन स्वता टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेचे, पर्यावरणाचो मंत्री एलेक्स सिकेराचे, केंद्र मंत्री श्रीपाद नायकाचे, बीजेपीचे आमदार देविया राणे, प्रवीण आल्लेकर आनी बीजेपीक तेंको दिवपी आदलो आमदार आवर्तनो फुर्तादोचे नांव दिलोलें आसा। Indian Express states that the changes to the TCP Act such as 17(2) during Vishwajit Rane's tenure, which was to facilitate Goans where there were inadvertent errors in zoning, has been used to benefit non-Goan real estate companies and politicians. While Congress and AAP claimed that there was politician real estate nexus, the BJP said, if there are any violations, strict action would be taken, regardless of who the person is. The Indian Express says that TCP Minister Vishwajit Rane and wife Devia Rane, directors of Goa-based Karapur Estates, got clearance to convert 11,580 square meters land in Sarvona, 515 square meter from cultivable land to settlement in Karapur in Bicholi Taluka. Environment Minister Eliksho Sikwara rezoned 3,817 square meter of a property to a settlement in Nuaim. A firm of which he is a managing director got converted 1,575 SQM of orchard land to settlement in Kolva, Indian Express said. The third minister to be named in Union Minister Shripad Naik, who got rezoned 14,225 square meters of orchard and natural cover to settlement in Panalim village, Tiswadi Taluka, Indian Express said. BJP's pair-name MLA Praveen Arlekar got corrected 8,775 square meters and 2,625 square meters of paddy field with irrigation command area to settlement in Girim, Bardes Taluka. Former Navelim MLA, who supported the BJP Avatano Furtado, got approval for rectification of 8,650 square meters from paddy field with irrigation command area to settlement in Navelim, Solset Taluka. Besides this, Indian Express has stated that at least 65 people or firms associated with real estate, housing, construction, hospitality and hotels, including many from outside Goa, have benefited from the TCP amendment. When asked for their reactions, the above-named politicians have said the conversion is as per law and that there was erroneous zoning. Listen to the reactions to this groundbreaking expose of activists Swapnesh Sherlekar, Dr. Sabina Martins, Trajno Di Melo and Anthony Di Silva. सारखे समजतले की कशे जाग्यांचे धंदे चलतले आहा आणि कशे हे मिनिस्टर ब्रोकर जावन थंय बसला ते बसलात, पूण हे कायदे जे बदलप चालू आहा, गायडलायन्स फॉलो करता, रूल्स फॉलो करता, फ्रेमवर्क फॉलो करता पळय, ते स्वताच्या फायद्याक लागून कशे चालू आसा न्हू हे धंदे, ते तुमकां क्लियरली कळटले. सो हे इंडियन एक्सप्रेसाक खऱ्यांनीच क्रेडीट दिवपाक जाय. इंडियन एक्सप्रेस न्यूजपेपर आणि रिपोर्टर पवनीत सिंग चड्डा आणि धीरज मिश्रा खूप एफर्ट्स घातला. एव्हिडंट आहा, तुम्ही बातमी वाचले उपरांत तुमकां कळटले. Now, these illegal conversions have not only destroyed the landscape but has created a death trap for Goa. You have seen the number of landslides that have happened this time because hill cutting is taking place. We have seen waterlogging because in catchment area and command areas constructions are taking place, and this large scale destruction is taking place and it is going to take the lives of Goa. You see the butchering of hills by DLF, by Bhutani, and now there are so many projects that are coming up, and it is high time that people of Goa stand up and resist this suicidal development which the government is embarked on. Such an exposure would definitely help the people of Goa to know exactly how these ruling people from the elected representatives are taking Goa for a ride and bleeding Goa's environment and beauty. And I can tell you the fact that the chief secretary is involved gives you a shattering scenario where people believe that we could go to somebody right on top in the administration, get it. But the same person is involved, it becomes difficult. Chief Minister
who's just trying to push the buck here and there, take serious action, at least during this, what he's talking about, reshuffle of the cabinet, change the minister, change the portfolios, keep control on that. And in the chronology, they all are from BJP, affiliated to BJP, or the people who have supported BJP. And the Vishwajit Rane and Tege Bail Ghorkan, Divya Rane, he BJP. And Congress had to resign then BJP gala. He took such a daring step because to Zana Lala that BJP party is the breeding ground to do all this corruption which he had planned in advance. This was his vision. Amata for a good welfare, a hospital eta, library eta, and take on a domain convert that I can understand in the interest of the people. But Engele design is to just build big housing complexes, fill the whole of Goa with outsiders, and Goaची आखी sanctity destroy करी. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि टीसीबी मंत्री विश्वजीत राणे हे दोगूय गोंयचे गब्बर आसून सद्याक गोंयची परिस्थिती चोलचित्रा सारखी जाल्या म्हूण एक्टिव्हिस्ट एंटनी डिसिल्वान सांगले. गोंयांत सद्याक कायद्या आड जमनीचें रुपांतर करतात आनी दोंगर कातुतात ते परिस्थितीक जाप दिवन ताणें अशें म्हणलें. गब्बरा काल साबार जाण आसले ते पोरी हे दोगूय जाणां काल साबार मनीस आसात जांकां गोंया भायर तान गोंय लुटूंक हाडल्यात अशें डिसिल्वान सांगलें. एक्टिव्हिस्ट स्वप्नील सल्लेकार आनी ताहीर नरोना हे दोगूय गोंयचे खरे शोले म्हूण ताणें सांगलें. जस्ट लायक इन शोले गब्बर सिंग आसता आनी गांवांत चोरी जात म्हूण तेणें धाडलेले डाकू हे डाकुआंक आमी सांबाळटाय आनी हे डाकुआंक घेवन आमी कोणा बरयताय गब्बर सिंगा बरय न्याय दी म्हूण. पूण म्हाका समजना हे गब्बर सिंगांनी धाडलेले डाकू हेमकां आमी धरप आनी पट गब्बर सिंगा बरोवप व्हरप न्याय दी म्हूण. दिस इज वॉट इज हॅपनिंग हियर. आमी सगळे आवाज करताय सांबाळटाय आनी वी रिक्वेस्ट कोणाकू टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आनी तसो चीफ मिनिस्टराक. बट जेन्ना शोले एक गब्बर सिंग आसलेलो गोंयांत आमकां दोग जाण गब्बर सिंग आहाय. हो टीसीपी मिनिस्टर आनी हो चीफ मिनिस्टर हे दोगोय गोंयचे गब्बर सिंग जाले. आनी हेमी डाकू पण लायले हे डाकू गोंयचे जाले न्हय. चडशे डाकू हेमी भायर सावन इम्पोर्ट केले आनी हे डाकुआंक धरपाक आतां आमगेले दोग जाण न्यू सारके शोले आहाय ते भाशेन जय आनी विरू हे भाशेन म्हणल्यार जाता. एक अमिताभ बच्चन आनी एक धर्मेंद्र आमगेलो स्वप्नील बाब जावं ताहीर बाब जावं हे मुखार सोड आतां हे चोरांक धोताय गब्बर सिंगाक ह्या डाकुआंक. आनी डाकुआंक धोलमूट रीच आमगेलो पत रिक्वेस्ट कितें जाता सीएमा सांगप टीसीपी सांगप बाबा हेजे तूं कितेंय कर म्हूण. म्हाका समजना इतू वर्सां एक्टिविजम कोन्न पयले थोडे तरी कितें आयकताले हे बिलकूल आयकनाय. पयले थोडे डाकू गब्बर सिंगाक गेले आपुणूच चोरी कोताले. आतां हे डाकू पण चोरी कोताय. दे आर डुईंग दीस लूट ऑफ गोवा लँड एंड इलिगॅलिटीज with the tacit support of the chief minister and the TCP minister. प्रधानमंत्री गोंयांत येता तेन्ना सगळे रस्ते वेगीं नेटान जाग्यार घालतात. पूण गणपती बापाची मुर्ती मोडोन आसतना सुरक्षीत बाळती आपणाच्या घरा पावची म्हूण इबाडलेले रस्ते सारके करूंक कोणाकूच हुस्कोना अशा उतरांनी एक्टिव्हिस्ट शंकर पोळजीन दोगीपणां उजवाडा हाडली. ही सरकारी कारभार चलयतल्यांक लॉज अशें ताणें मत उक्तायलें. इतल्या म्हणसर उण्या दर्जाचे रस्ते केल्यात ते लागू जावपी कंत्रादोर रस्ते परत फुकट वावर करून जाग्यार घालतले आनी करिना जाल्यार तांचे नांव ब्लॅक लिस्टाचेर पडटले म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. पेडणे मांद्रे शिवोले खुबशे जाग्या वयल्यान फोन येयलो की आमचे रस्ते शंकरपूरजी सारके पाड जाले. हे सरकार कशेंच आयकना. आनी पेडण्याच्या एका मनशान म्हाका फोन करून कितें सांगलें तें खबर आहा. सरकाराक सांगता जेन्ना दिल्लीच्यान तुमचे मंत्री येतात जे डिग्निटरीज येतात कितें ज्या टायमार प्रायम मिनिस्टर प्रेजिडेंट येता त्या टायमाचेर एका रातीन रस्ते जातात. पेडण्याच्या त्या मनशान म्हाका म्हटलें जेन्ना प्रायम मिनिस्टर प्रेजिडेंट येतात तेन्ना एका रातीन रस्ते जातात आनी जेन्ना आमचो गणपती बाप्पा येता त्या टायमार हे रस्ते करपाक सोदिनात. म्हटलें ही कसली छळणूक रे, कसली छळणूक.
हिंदुत्वाचे उलयतात मरे, हिंदुत्वाचे उलयतात तुमी. आनी हिंदूंचो जेन्ना देव येता त्या टायमाचेर तुमचे हे रस्ते पाड रे, त्या टायमाचेर पाड रस्त्यांनी आमच्या देवाक हाडपाचो रे. आनी कितेंय जर नाका जालें सपोज जाल्यार कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी रे? हां, तांकां मागीर ते बाबड्यांक पाप मरे. लोकांनी जाणून घेवपाक जाय आयचे जे पॉलिटिशियन राजकारणी आहा हे कशे लोकांक छळपाक उठले. बारीक बारीक कामां हेंचे कडेन रस्त्याची जायना, वणके भरपाक जायना. अरे संजय बर्डे म्हापशेचो एक एक्टिविस्ट आमचो, तो जर एक हेल्पलायन तयार करपाक शकता वणके भरपाची, कितें रे, जाल्यार तुमचे कडेन मंत्र्यां कडेन जायना रे? आयज अक्षरशः गणपती बाप्पाचो तुमी अपमान केल्लो आहा. कितें हे रस्ते अशे वणकेमय करून जे लोक बाबडे आपल्या घरा गेले खंय न्हू, तेंचें म्हणणें आसा खंय आमी अशें आमकां अशें दिसलें की आमी ऑफ रोडींग करून घरा येयले म्हणून. ऑलरेडी आम्ही प्रिलिमिनरी रिपोर्ट जो म्हटलेलो पळय न्ही, तो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट आम्ही ज्या कंपनीक अपॉयंट केल्ली तांच्यांनी दिला. आम्ही फायनल रिपोर्ट करपा खातीर इंजिनियरींग इंडियाज ह्या कंपनीकूय अपॉयंट करता, तांचे कडल्यान फायनल रिपोर्टूय घेतले. आनी हांवें तशें सांगलां की एका वर्साच्या भितर आमी वर्क ऑर्डर्स कोणाक दिल्ले रोड करपा खातीर, कितल्या जाणांनी कंप्लीट केल्ले, त्या रोडाची कंडिशन्स कितें आसा आतां. आनी मागीर आमचे इंजिनियरींग इंडियाची कंपनी कितें सजेस्ट करता, एक तर म्हणजे एक डिसिजन आमचें फायनल आसा की विदाउट स्पेंडींग एनी मनी तितक्या जाणांनी तेंच्यांनी ते रोड परत करून दिवपाक जाय. ना जाल्यार ह्या सगळ्या जाणांक ब्लॅकलिस्ट करतले सरळ, ते जर ते करून दिना जाल्यार. तेज्या खातीर म्हणजे आमी आतां आयिल्लो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट हो घेतलाच आनी त्या अनुसार आमी त्या सगळ्या हांकां म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी आमचे इंजिनियर्स हांकां सांगलां की तेंचे कडेन रिपेर करून घेयात जाता तितके बेगीन. ओके, पूर्ण येता. आनी ताज्या उपरांत इफ दोज वर नॉट डुईंग दे वील बी द ब्लॅकलिस्टेड. 100% कॉन्ट्रॅक्टर ब्लॅकलिस्ट जातले. इवन दो आमचे इंजिनियर्स जे आहा पळय हांकांय शोकॉज ज्यो आसा त्यो इश्यू करतले. तर ती तेजेर वर्किंग सुरवात केला. प्रिलिमिनरी रिपोर्ट आनी फायनल रिपोर्ट हाजेर वर्किंग सुरू जातलें. बट मीन वायल हॅन्स फोर्थ आमी ताका म्हणटा पळय न्ही, ताज्या खातीर रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करपा खातीर एक कमिटी काडल्या. ते स्टडी करून नवीन रोड जे करतले पळय न्ही ते कशा पद्दतीन म्हणजे ते क्वॉलिटी ऑफ द रोड आनी तेजो ड्युरेबिलिटी पिरियड, परत तेजो कितें कितें एक्शन तेजेर घेवचें हें फिक्स करतले. आनी ताज्या उपरांतूच आमी फुडल्या रोडाच्यो हे जे आसा ते दितले वर्क ऑर्डर. प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो केलेल्यो गणेशाच्यो मुर्त्यो लाराच्या नेटान कारंजाले वेळेर पावल्यात म्हूण कोर्टोस. गोंय राज्याच्या पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान मिरामार आनी कारंजाले वेळेच्या बागाक मंगळारा दीस भेट केली. हे भेटे वेळेर तांणी दर्याच्या उदकाचे नमुने आनी वेळेर आसलेल्या गणपतीच्यो मुर्त्यो वेल्यो. वेलल्या उदकाचे आनी मुर्त्याचे तपासणी करून तातूंत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे कितें प्रमाण आसा आनी दर्याचें उदक कितलें इबाडलां ते पळयतले. by our office to inspect the Miramar stretch and the Karanzale stretch to see if there are any Ganesh idols lying on the beach, and we are going to do a connection and then proceed with the analysis in the lab. So based on the chemical composition we can conclude that if these idols are made of clay or no clay. So do you find any samples over here of idols? We have found the survey is still in process. So we will be inspecting the entire Miramar stretch and the Karanzale stretch, and based on that we will continue. You also collected the water samples? We have also collected the water samples to determine the physical chemical composition as well as microbiology samples, and based on that we will continue. So how many you got idols, the parts of idols in Miramar? Right now we have got only one idol. We are still in the process, so we are finding one. Eventually we have. Within how many days the report will come? जीएसटीची 54th कौन्सिल मिटिंगेन मेडिकल इन्शुरन्साची जीएसटी लागू कोत्तिली ती 18% आसली ती उणी करून 5% हाडूंक मांदून घेतला. गोंयच्या सरकारान ती जीएसटी काडून उडोवची म्हूण नेट दवरलो, पूण शेवटी ती 5%चेर थारायली. शेवटाचो निर्णय
जीएसटीचे फुडली जमातीन पोरगोट कुत्तेले अशें मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. मंत्र्याची कंपनीची डेमो का आसतात तांकां जीएसटी लागू करची न्हय म्हूण जीएसटीचे सोबेन मांडून घेतला. गोंयच्या आनी सिक्किमाच्या सरकारान ऑनलायन गेमींग आनी कॅझिनोचेर 28% जीएसटी वाडयला देखून आतां भोंवडेकार नेपाळ आनी श्रीलंका देशांनी वेतात म्हूण सावंतान सांगलें. सद्याक ऑनलायन गेमिंगाच्या आनी कॅझिनोच्या जीएसटीन कसलोच बदल करूंक ना. मिनाचो धंदो सुरू जावपाचो आसा तेवूय विशीं तो उलयलो. मेडिकल इन्शुरन्स ह्या हेजेर जीएसटी कमी करप 18% वयल्यान 5%चेर हाडप. आतां 5%चेर हाडटा आसतना हांवेंनी म्हाजो स्पश्ट विशय थंयसर मांडलो आनी थोड्या स्टेटींनी तेंय सांगलें की तो 0% सुद्दां करप. कारण आमी हेल्थ फॉर ऑल जेन्ना आमी म्हणटा की मेडिकल इन्शुरन्स घेवप लोकांक सगळ्यांक एफोर्डेबल जावचो. आतां पर्यंत मेडिकल इन्शुरन्स हो खूब फ्यू लोक्स घेता आनी तितून तेंच्यो वेगवेगळ्यो पॅकेजीसूय आसता. म्हणजे घेता आसतना फॅमिली पॅकेज आसता त्या खातीर ते सिनियर सिटीजनांक वेगळो फॉर बाकीच्यांक वेगळो हे घेवपाकूय बाकीचे सगळे प्रॉब्लेम्स आसा. म्हणून मॅक्झिमम जाणांनी विशय मांडलो इट शूड बी द 5%. बट हांवें म्हाजें मत मांडटाना मानलें इट शूड बी द 0% जीएसटी जावचो म्हणून. रिजन गोवा रिलेटेड जर आशिल्लो जाल्यार रिजन ऑनलायन गेमींग आनी कॅसिनोज नो डावट आमचो रेव्हेन्यू जो आसा पळय न्ही तो रेव्हेन्यू वाडला. ओके रेव्हेन्यू कारण रेव्हेन्यू कलेक्शन हातूंतल्यान म्हणजे गोवा आनी सिक्कीम बट सिक्किमान हो विशय आनी कंटिन्युअसली हांवें आमकां आनी एकदां प्रेजेंटेशन करपाक दिवचें जेणे करून आमी म्हणटा तसो फुटफॉल थोडोसो कमी जाला आसूं शकता. थोडे जाण जे एक्चुअली कॅसिनो खातीर खेळपाक येता ते एक्चुअल कॅसिनो खेळपी थोडेशे फॉरेन कंट्रीनी गेल्यात नेपाळ श्रीलंका हांगासर वता. ताच्या खातीर हो विशय आमकां आनी एकदां प्रेजेंट करपाक दिवचो. बट एट प्रेजेंट तरी तेंच्यांनी सेम हेजेर कंटिन्यू केला. देर इज नो एनी चेंजीस इन टू द जीएसटी ऑफ कॅसिनोज आनी ऑनलायन गेमींग हाजेर कांय चेंजीस ना. On restart of mining, CM said in October 2 mining blocks will resume operations. The public hearing on 3 mining blocks will be likely in September end and the same blocks will be operational from the month of December. On the other side, e-auction of extracted ore will start within 2 to 3 days. He gave more details. मायनिंगेचे 3 डिफरंट इश्यूज आसा. एक आमी लीज ऑप्शन करता ते 3 टप्प्यान आमी लीज ऑप्शन केली. पयल्या टप्प्यांतली लीज ऑप्शनांतल्या एक फायनलायज जावन सुरू जाली मायन ऑलरेडी वेदांताची. दुसऱ्यो ज्यो आहा पळय न्ही त्यो ऑक्टोबर म्हयन्यात सुरू जातल्यो. 2 पयले येतल्यो तेजी ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ले आसा. तेजी ECBC मेळून सुरू जाल्या. दुसऱ्या टप्प्यान जी आमी ऑप्शन केल्ली तेजी पब्लीक हियरींग ही सप्टेंबर एंडिंगाक आसा. 2-3 जाणांची JSW आनी वेदांताच्या पब्लीक हियरींग जातले आनी तांची मायन जी आहा पळय ती डिसेंबर पर्यंत जावपाक जाय असो म्हाजो अंदाज आहा. तिसऱ्या टप्प्यात केल्या ते ऑलरेडी प्रोसेस सुरवात आसा. इट वील टेक टायम अनदर 3 to 4 months. सावंडेकार राजकुलाचो चड करून निमणो मानेस्त आसलेल्या माधुलिंग नागेश राजेंद्र वोडियारान फोंडे ओडिसी वर्सांच्या रॉयल शिवतीर्थ पॉलासीन गोंडकारांत चवथीची परब समोर रमली. चवथीची परब समोर रमली तेन्ना गणेश देवाचो आशिर्वाद मागोवंक हे पॉलासीक साबारजाण येता वेताळां दिसली. ही राजाची फामील 2 गणपतीची पुजा करता. एक मुर्ती घराणे खातीर भितर आनी दुसरी मुर्ती भायर पोरचे खातीर. Each year during Ganesh Chaturthi, the historic Shivtirth Palace in Ponda, which spans 3 acres, becomes a center of devotion as Hindus gather to worship Lord Ganesh. This palace, home to the Sondekar dynasty, Goa's longest surviving royal family, continues its age-old tradition of welcoming commoners during the festivities. Madhuling Nagesh Rajendra Vodaya upholds the legacy of his ancestors, allowing public worship of a larger Ganesh idol, traditionally painted golden, while the family privately worships a smaller idol inside the palace. आमचे आमी जल्मापासून पळयतात. तो पयलीं कितलीं वर्सां पासून आशिल्लो तो आमकां खबर ना. ते सोंदेकार घराणें हांगा येत पासून हांगा रावत पासून हो गणपती करपाची परंपरा आसा. आनी जो सोनेरी गणपती आसा मोठो तो ह्या रयतेचो हांगासरलो. ती रयत सगळी एकठांय जावन तो गणपती हांगा पुजतात. ताजी पुजा विजा कितें करपाचें तें आमी करतात. हाडप आनी तो विसर्जन करप ही गांवचे लोक करतात सगळे. गणपती हाडल्या नंतर तांदूळ वाटले वता सगळ्यांक. ते प्रत्येक जण हक्कान घेवन वता आनी घरा कडेन व्हरून मुठभर तांच्या गणपतीच्या पाटा पोंदा दवरतात तांदूळ आनी मागीर ताजेर तांचो घरचो गणपती पुजा करतात. ही परंपरा हांगासरली. हांगासर ताजी उत्तर पुजा चवथे दिसा रातची जाता.
गणपतीची आणि दुसरे दिसा सकाळी म्हणजे 5व्या दिसा दनपारां गणपती पायतात 12 पर्यंत 12 ते 12:30 पर्यंत विसर्जन जाता. देवी जी आसा गौरम्मा म्हणून ते देवीची उत्तर पुजा 5व्या दिसा सकाळी जाता. फक्त दोन्ही गणपतीची उत्तर पुजा 4थ्या दिसा रातची जाता आणि मागीर देवीची उत्तर पुजा जाल्या नंतर मागीर गणपती विसर्जनाक व्हरतात. हांवें अशेंच फर्स्ट टायम आयकलां आसतलें जे 4थ्या दिसा उत्तर पुजा जाता अशें कित्याक? ती कितें खबर ना आमकां, पयलीं पासून परंपरा जी चल्लेली आसा. जे पुरोहीत आशिल्ले न्ही आमी तशें तेणी कितें तें ठरयलें ते ब्राह्मणान तेचें कारण कितें तें आमकां खबर. घडये अशें आसूं शकता की बाकीचे लोक तेंचो गणपती पावपाक मेकळे जाल्यार रातचे अशें आसूंक येता. म्हणजे हो पयलीं गेलो मागीर 5व्या दिसा गणपती पावपाचो आसता तशी असू येईल असे दिसतं. पण 4थ्या दिवसा विसर्जन आता सुरुवातीपासूनचा गणपती आहे तो. म्हणजे आता किती वर्ष झाले हे माहीत नाही, कदाचित 100 वर्ष आधीपासून असेल. आणि बेसिकली कसं आहे गावामध्ये सार्वजनिक गणपती म्हणून इथं वाड्यामध्ये ते करत होते. सो तेच परंपरा अजून कंटिन्यू आहे. गोल्डनच का असं काय? त्याचं ॲक्च्युअल कारण मलाही माहिती नाही आहे, बट बेसिकली मला वाटतं तो आधीपासून जो चालत आलेला आहे तो आम्ही बदल केला नाही. स्टोरी बाय सगुन गावडे फॉर हराल टीव्ही. सुमार 350 अधिक नोक वापरून ट्रायलच्या दाता नायकान पाचुराम दिसता तसली वेगळेच तोरेची मातोळी तयार केली. नायक दर वर्सा रानांतल्या फळांनी, फुलांनी, भाजयांनी मातोळी नेटयता. चवथीचे पोरबे समयात ताच्या घरा भेट दिवंक येवपी सगल्यांक तो रोंपे दिवन सैम सांबाळूंक उमेद दिता. Datta Naik, a resident of Priol, has once again captivated everyone with his creative Parshuram Matoli, crafted from wild fruits, flowers, and vegetables he gathers personally from the forest. Naik, who has won the Best Matoli Prize for 5 consecutive years, awarded by the Goa Art and Culture Department, emphasizes the importance of environmental conservation. As part of his efforts, he gives a sapling to each visitor during the festival, promoting the message of protecting Mother Nature. 300च्या वयर आसा. 300 न्यू कित्याक हातून? न्यू आसा बुद्ध नारळ म्हणून आसा, पाडळ शेंग म्हणून आसा, मोठी आनी धाकटी, 5 प्रकारचे गुंजी आसा आनी तशेंच 5 कलरचे मके आसा. आनी ह्या वर्सा कितलो टायम लागलो आनी थीम कितें आसा? थीम परशुराम हय गोंयाच्या निर्मितीचेर. आनी जी गोंयचे एक आमी उत्पन्न करता ते घोसाळे तेचेर आसा. ओके. कितलो टायम लागलो तुका ह्या फावटा? ह्या वर्सा जशें आमी वर्साचेच हे आमचे की तिचे काम आसता ते कांयच कळना आमकां, पण आठवडोभर म्हयनोभर श्रावणभर आमचे माटोळीचें काम चालूच आसता. ओके. आनी हितून आसा ह्या फावटी कॉम्पिटिशनाक आसा? ह्या वर्सा बी आर्ट एंड कल्चरची जी स्पर्धा आसा तितूनय बी आमी एक भाग आसा. कितली तुका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा हेचे पयलीं? 5 खेप फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा. आनी ह्या वर्सा मेळटलें अशें दिसता? तशें प्रायज मेळटले अशें म्हणून तितून ही बाटोळी आमची अशी आसना. ही बाटोळी आमी एक बांदता ती आमची उमेद. कॉम्पिटिशनाक भाग घेता आमी, पूण प्रायज म्हणटा न्ही तुमी जाल्यार लोकांचे जे लोक जे आमच्या दारान येता, जी आमी तांकां म्हायती, तांकां दुर्मीळ वनस्पतीची जे आमी तांकां दर्शन तांकां आमी दिवपाचो प्रयत्न करता आनी ते पळोवन जेन्ना ते प्रेक्षक किंवा ते माटोळी मोगी तेच्या चेहऱ्याचेर जे समाधान तेच आमच्या खातीर मोठे प्रायज आसता. कितलोसो लोक पळोवन वयता आनी कितके दीस आसता गणपती? गणपती हो आमचो 7 दीस आसा, पूण माटोळी आमची जी 9 ते 10 दीस आसतली पळोवपा खातीर. लोक हय. खंयच्यान लोक येता? गोंयच्यानूच न्ही तर गोंयच्या भायल्यान सुद्दां लोकांचे हांगा आमच्या दारान येवन आमच्या माटोळीचें दर्शन घेवन वयता. हें आमकां खूब मोठें दिसता. पण हांवें नवें आयकलां, मिन्स हांवें नोट केला 2-3 वर्सां कंटिन्यू तूं लोकांक ती झाडां बिडां दिता, वनस्पती अशें कितें? पर्यावरणाच्या दृश्टीन आमी एक बारीकसो विचार करता की लोक आमचे कडेन येता, तांकां वयतना आमी रिटर्न गिफ्ट म्हणून कितें तरी दिवचें आनी ते गिफ्ट अशें की तांकां यादी खातीर की तेंच्यांनी व्हरून ते घरा कडेन लावचें आनी ती तेजी जबाबदारी की तें झाड वाडोवपा खातीर ती पर्यावरणाक मातसो तरी आमच्या कडल्यान आदार जातलो असो. स्टोरी बाय सगुन गावडे फॉर हराल टीव्ही. द्रामापूर स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडलेल्या 45th सेंट जोसेफ फेस्टिवल फुटबॉल टुर्नामेंटाच्या खेळान पारोड्याच्या फादर आग्नेल युथ स्पोर्ट्स क्लबान रायज स्पोर्टिंग क्लबाक टाय ब्रेकर अवधेशी 105 गोलांनी हारयलो. ह्या चोयता अवधेशी पारोडाचो फादर आग्नेल युथ स्पोर्ट्स क्लब क्वॉर्टर फायनलाक पावला. हो खेळ
सोमारा दीस ड्रामापूर मैदानात जालो. In the 45th St. Joseph Festival football tournament, Father Ignale YSC missed the goal-scoring chances through Clifton and Shelton in the 6th and 12th minute, while for Raya SC Joswell Cardozo to missed chances in the second half. In the resultant tiebreaker, Father Ignale YSC netted through Kanchan Kiro, Omkar Gaokar, Alistair Menezes, Levan Clement, Clifton Fernandez and Selton Fernandez. For Raya SC, Joswell Cardozo, Akils Fernandez, Sidney Gaonkar, Muvian Gaonkar and Ansel Tavares scored. Inacio for Herald TV. सोमारा दीस तिकारपाली स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडलेल्या 13व्या ऑल लेडी ऑफ फातिमा कप फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान बेनफिका स्पोर्ट्स क्लबान नुवे स्पोर्ट्स क्लबाचेर 3-0 गोलान चोयत सोडून क्वार्टर फायनलान प्रवेश केला. हो खेळ सोमारा दीस तिकारपाली मैदानात जालो. Benfica Sports Club advanced to the quarter-finals of the 13th Our Lady of Fatima Cup after a commanding 3-0 win over Nuveim SC on Monday. Johan Mesquita led the way with a brace, while Johnson Horta added another goal for Benfica SC. Johnson Horta was named man of the match and received his award from Tony Nyasso, vice president of Dicapole SC. Inacio for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.